गोवा शिपयार्डाक केंद्रीय संरक्षण खात्याकडल्यान माइन काउंटर्स मेजर वेसल्स म्हळ्यार दर्यांतले सुरूंग सांपडावन ते ना करपी बोटी बांदपाचे सुमार 32,000 कोटी रुपयांचे काम मेळ्ळा. ते खातीर गोवा शिपयार्डांत ह्या कामा खातीर बांदतल्या प्रशासकीय इमारतीचो बुन्यादी फातर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांचे हस्तुकीं शुक्रारा घालो. 120 कोटी खर्चून ही इमारत बांदतात. ह्या वेळार गोवा शिपयार्ड तांकां दिल्ली कामां घालून दिल्ल्या कामाच्या आदीच पुराय करता अशी शाबासकी मुख्यमंत्र्यांनी दिली. ह्या वेळार पंचायत मंत्री माविन गुदीन, वास्कोचे आमदार कार्लोस आल्मेद, मुरगांव नगराध्यक्ष दीपक नायक, गोंय राज्य साधन सुविधा विकास महामंडळाचे उपाध्यक्ष सिद्धार्थ कुंकळेकार, गोवा शिपयार्डाचे अध्यक्ष आणि व्यवस्थापकीय संचालक निवृत्त रियर ॲडमिरल शेखर मित्तल वेदीर हजर आशिल्ले. ह्या प्रकल्पाविशी कांय चुकीची समजूत जावन तो रद्द जाला म्हणपाची बातमी आयिल्ली, पूण ती सारखी न्हय. प्रकल्प रद्द जावंक ना. हो प्रकल्प ट्रान्सफर ऑफ टॅक्नॉलॉजी वा तंत्रज्ञान हस्तांतरण तत्वाखाला एके विदेशी कंपनीच्या पालवान जातलो. फकत ताचे विशींचो कंत्राट फाटीं घेतला, ताची परत निविदा काडटले आनी ताचो परिणाम प्रकल्प पुराय जावपाचेर जावचो ना अशें मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. The difference between cancelling a TOT contract or TOT tender and cancelling the main contract. They confused between the two. And news was flashed that MCMP contract itself has been cancelled. Then I left the July 11 for the Dufo. And then clarified the same, that it is TOT which has been ordered to be re-tendered. Obviously there are many steps which will be required to be taken by Goa Shipyard in this long process of constructing an MCMP. And similar small problems will come up. But I am pleased to say that what he promised, he has surpassed the parameters which were set up last year when I was in the 32,600 कोटी रुपयांचो हो संरक्षण खात्याचो प्रकल्प गोवा शिपयार्डांतल्या इतिहासातलो सगळ्यांत व्हडलो प्रकल्प आनी ताका लागून फुडले 10 वर्सांचो गोवा शिपयार्डाचो फुडार सुरक्षीत जाला अशें गोवा शिपयार्डाचे अध्यक्ष आनी व्यवस्थापकी संचालक निवृत्त रियर ॲडमिरल शेखर मित्तल हांणी सांगलें. हे खातीर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांचे उपकार मानून ह्या प्रकल्पाक लागून राष्ट्राचें हीत सादतलेंच, वांगडाच गोंयचोय अर्थीक विकास जातलो अशें तांणी म्हळें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को.